आज व्हॉट्सॲप उघडल्यार सगळ्याच्या स्टेटसार आवयचो फोटो. हाच्या वयल्यान कळून येता आवय कितली मोलाची ती. पूण खऱ्यांनीच आमकां आवयचें मोल खबर आसा? तिका लाभता तो मोग आमी दितात काय? आमकां ल्हानातले व्हड करूंक केल्ले ते त्याग कशी विसरूंक शकतात? ते 9 म्हयने पोटान घेवन रावप, ते रातीचे दीस, ती बरी बरी जेवणां आपल्याक सुद्दां फाटीं दवरून आमकां दिल्लीं. त्यो बऱ्यो बऱ्यो खेळण्यो आनी कितें कितें म्हणून याद करचें. आतां जशे आमी व्हडले व्हडले पदाचेर आसात, ते भरपूर पयशे, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू, बरे बरे डॉक्टरांक तांकां दाखोवपाक शकतात. हें सगळें दिवन सुद्दां ती खूश आसात काय? इश्टानो हांव तुमकां एक खबर सांगता. एक चलये कडेन उलयतना म्हाका ती चली सांगूंक लागली, म्हजी आवय खरी, पूण इतली किटकीट करता म्हज्यान घरान कशेंच रावपाक जायना. कितें म्हणून करचें? आनी असल्या कितल्याशाच कारणाक लागून खुबश्यो आवयो एकट्योच रावतात. आमच्यो आवयो जेन्ना जाणट्यो जातात, तांकां चड काम नासता, तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी चडश्यो कमी जातात आनी हे कारणाक लागून तांकां दिसता की आपल्याची गरज ना. नाजाल्यार आनी दुसऱ्याय कसले कारणाक लागून, जशे असतायेक लागून, एकटेपणाक लागून, खुबशीं दुयेंसांक लागून ती किरकीर जातात. पूण हो प्रॉब्लेम कसो सुटावो करप? एवरी प्रॉब्लेम हॅज अ सोल्युशन. जाणटेपणाक आमच्या आवयांक चड कांय नाका आसता. फक्त थोडोसो मोलादीक वेळ, मोगाची 2 उतरां, थोडोसो सानात आनी तांची किरकीर सोसूंक थोडेशे पासेस. होच रिटर्न गिफ्ट तुमी तुमच्या आवयांक दिवंक शकतात. आनीक एक याद दवरात, जो मान आनी मोग तुमी तुमच्या आवयांक दितली, तोच तुमकां परत तुमच्या भुरग्यां कडल्यान मेळटलो. कारण ज्या मापान तुमी दितली, तेच मापान तुमकां परत मेळटलें. देव बरें करूं.